देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक मोइसे दोंगरार आसतना पवित्र दोंगरार देव म्हणटा देव तुज्या परचे लागीं वचूं म्हज्या परजेन अपराध वण घेतला भांगराचें वासरूं कर्ण ताका देव म्हणून ताणें आपयला म्हणून देव सुरसुरता आनी ताका थंयसर धाडटा आनी मोइजे एक मध्यस्थ जावन त्या लोकां पासो तो विनंती करता आनी देव थंय मानून घेता हें सकट पळयत आसतना मोइजे व्हरतो म्हणून आमी चिंताव जावं पुरो पूण हें सकट जेसू क्रिस्ताचें मध्यस्थ आमकां दाखयता मोइसे एक सावळी जावन आसा जेसू क्रिस्ताची वय तो पवित्र जावन आसलो आनी तो सब्द मनीस जालो आम्हा सर्वां पासो तो एक मनीस जावन तो जियेलो आमी सर्वां ह्या पातकाच्या कोणांत बुडून आसल्या संवसारांत आमचो सुदैव कर्ण आमी देवाक दिवचो जागो त्या संवसाराक दिवन संवसाराक लबदून संवसाराच्या पातकांत पडून आमची चिनी आमी सारून आसतना देवान संवसाराच्या स्थापने आदींच जेजू क्रिस्ताक धाडलो वोसो म्हज्या परचेक हें सांग तांणी पाताक आदारलां आनी तांकां म्हज्या लागीं जागो ना कित्याक ती पातकी जाल्यार हांव पवित्र जावन आसा पूण जेसू क्रिस्ताक धाडलें कस करूंक बगर म्हजो मध्यस्थ जावन ताका एक वर्ती साक्ष जावन पापान आम्हा सर्वां पासत त्या क्रुसार मरूंक वर्ती साक्ष जावंक जेजू क्रिस्ताक पाटयलो कित्याक आमकां त्या पातकाच्या कोंडात हावन सुटोवंक वय त्या जेजू क्रिस्ताक सुदैव येवन विसारतात साक्ष कितें तूं देवाचो पूत म्हणून साक्ष कितें आनी थवड जेजू म्हणटा प्रावादी म्हज्या विशयान साक्ष सांगल्या आनी जुआवनी म्हज्या विशयान साक्ष सांगल्या पवित्र पुस्तकान बरोवन आसची म्हज्या विशयान हें सकट बापानी म्हज्या विशयान साक्ष सांगल्या हें सकट सांगल्यार ते मानून घेवंक नात पूण आज नव्या सोल्याच्या भुरग्यांक आज आमकां कळीत आसा भाव भयणीनो जुआंवच्या पयल्या पत्रांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा 5व्या अध्यायांत 6व्या वळयेंत हांव थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा कितें म्हळ्यार 3 साक्ष आमकां आसात ती दोडी साक्ष पवित्रत्म स्वाका रुजवात जावन आसा आनी ती साक्ष जावन आसा पवित्रत्म उदक आनी रगत वय ही साक्ष देवानच आमकां दिल्या आनी ही साक्ष आमच्या अंतस्करणांत आसा म्हणटा आनी ही साक्ष जर तर कोणाच्या भितर ना तो ताणें जिवीत जोडूं ना म्हणून थंयसर उतार सांगता वय भाव भयणीनो आज ही साक्ष बायल्यान न्ही आमकां दिजे बगर आमच्या भितर येजे ही साक्ष कशी ती येता शुभ वार्ते वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं जेजू क्रिस्त कोण जाणा जातना आमच्या अंतस्करणांत ही साक्ष येता आनी ही साक्ष दिवची देवानच देवाच्या भुरग्यांक हे नियम पाळूंक जाता देवाची उपादेश आमकां पाळूंक जातात कित्याक नवे उपादेश नवो नियम तुमच्या भितर आसता आनी तो पवित्रत्मसो ते नियम जावन आसा वय भाव भयणीनो देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें मध्यस्थाक धाडलां जेजू क्रिस्ताक धाडलां आनी ताणें तो मध्यस्थ जावन आम्हा सर्वांची पातकां काणयो तो उमकाडलो त्या कुर्सार म्हज्या बदलाक आनी आजून तो म्हज्या बदलाक बापाच्या उजव्या कुशीक बसून म्हजे मध्यस्थीक खाणयोन तो विनंती करन आसा आम्हा सर्वां पासत इतली व्हडली साक्ष पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा हें सत जावन आसा पूण जायते पटी आमकां मानून घेवंक जायना देखून देवाचें उतार म्हणटा जर तर ही रुजवात थंयसर पात येवंक इन्कार करता तो देवाक सुफोट किरो करता म्हणटा वय भाव भयणीनो ही साक्ष कितें सकट पवित्र पुस्तकान बरोवन दवरलां हें नीज जावन आसा कित्याक देवाच्या उतरां सत जावन आसात आनी जेसू क्रिस्त ती साक्ष आम्हा सर्वांक सोडयलेली आमेन